Like, subscribe, and get notified. स्टोरी कशी आलेली तिच्या सुनेन आणि तिच्या नातवान तिका घरांसून भायर काढून ताका घरांसून भायर काढून एक धाकट्या रुमान दवरलेले आनी तिका ती पळय नासली आनी ताका टॉर्चर केलेले ताका मारले ताका 3 फावटी मारले सगळ्या लोकांनी पळयलेले आसा लास्ट टायम जशें सांगलें अशें ओके ताका ते घर तेजें रिपेर करून ताका तशीच सोडलेली ते पावस पडून सगळे ताका त्रास जाताले ती ऑलमोस्ट तुमी लास्ट टायम उलयला सेम उलयता ती ऑलमोस्ट मरणाच्या दारार पावलेली जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी ताका ताडपत्री बीन घालून दिलेली लास्ट टायम सो ताका ब्रुटली शी वॉज बीन टॉर्चर ब्रुटली एंड फायनली ती जेन्ना झगडपाक ते 10 वर्सां आय एम सरप्रायज आपल्या स्वताचें घर प्रूव करपाक तिका 10 वर्सां लागली दॅट इज खरेंच म्हाका वायट दिसता आनी हांवें फुडें आमच्या सीओ सराक सांगूंक सोदता नेक्स्ट टायम पटलें तिजें घर तिजे नांवार नाशिल्लें आनी जे उत्पन्न तिका कांयच मेळनाशिल्लें ते 1-2 हजार विडो पेन्शनाचेर जगताली तेजी दुकानां आशिल्ली घर सुनेन तें घर भाड्याक दिल्लें तेजे सगळे पयशे ती खाताली म्हणजे सगळ्यांक पयलीं एका आदार म्हणटा तो कसलोच नाशिल्लो म्हणजे सुरवातेक हांव सगळ्यांक पयलीं तिजें पळयलें की एका उत्पन्न आसा पूण एका उत्पन्न तें कांय मेळना म्हणटच हांवें पयलीं सगळ्यांक पयलीं अंडर जो गव्हर्मेंटान जो नवो एक कायदो काडला मेंटेनन्स एंड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन एंड पेरंट्स 2007 हो कायदो काडला तेज्या अंडर तिका मेंटेनन्स मेळून दिवपाचें पयलें काम हांवें केलें आनी आमी 3 फेब्रुवारी 2024 अशेंच मिडियाचे एक अशे व्हिडिओ करून आमी तेचे लायव्ह म्हणजे लोकां कडेन पावोवपाक लागून आमी एक ट्राय केली तजवीज केली आनी तितून आमचो जयप्रकाश आमोणकराचो म्हणजे एक हें आहा म्हणजे तेजो संबंद आहा तितून भितर सो इनिशिएटीव घेतला सो तो एक आमकां सपोर्ट जालो की इतलीं वर्सां हे आईचे प्रॉब्लम सॉल्व जायनासले ते कित्याक जावंक ना तेजे करेक्टीव आनी प्रिवेंटीव एक्शन तेंच्यांनी कोणें कन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवची कित्याक इतली डिले जाली 10 वर्सां जाली बाबा हांव घरांतल्यान म्हाका भायर काडलेलें आनी हांव भायर कोणाच्या घरान रावतालें आनी दीस काडलेलें घरान म्हाका घेयनासली ह्या दारान गेले त्या दारान बंद करी दुसऱ्या दारान गेले दुसऱ्या दारान बंद करी घरान घेयनासलेली आपले ती तितले तेणी सारकें केलें म्हाजें मोडून घालून चॅक केलें आनी म्हाका भायर वच म्हणून लागली जावया कडेन हांव जावया कडेन म्हटलें वचना म्हाज्या घोवाच्या घरान रावतलें तर म्हाका म्हणटा तुका घर खंयचें आहा हांवें म्हणलें खंयचें घर आहा म्हाज्या घोवाचें घर आहा न्हू आयज येवन फाल्यां करून हांव म्हाजें टॅक्स भरून गेलें जाल्यार टॅक्स तेणीन आपल्याच्या नांवार केलें मनशा वटेन गेलें जाल्यार नाल्यार किराणा चंद्र नाम नाल्यार उज्वला हळूनकर हांवें म्हटलें कशें जालें तें म्हाका जाय कोणेन दिलें ताका करून तें म्हाका नाल्यार तूं एडवोकेटाक चल हांवें म्हटलें म्हाजे कडेन जायना म्हाका गव्हर्मेंट दी जाय हांव येता म्हाजे कडेन पयशांनी जायना 2000 घेवन हांवें एडवोकेट करूंक म्हाका जायना म्हटलें म्हाका गव्हर्मेंट हांव येता तर तो तेचो कोण एडवोकेट आसलो तो सांगलो कितें तूं नाल्यार तेजे कडेन राव तुका जेवंक दितली खावंक दितली रावंक दितली हांवें म्हटलें म्हाका नाका म्हाजें घर म्हाका जाय तर तुका घर मेळटलें म्हटलें आनी म्हाका घर दिता केलें आनी म्हाका घरूय दिना जाल्यार कांय दिना मारून म्हाका 3 फावटी भायर घातलें तर जावयाचें दुकान आसलें चेडवाचें म्हाज्या ते चेडवाच्या दुकानान जावयान सामान काडलें आपल्याचें भायर उडयलें काडून आनी म्हाका म्हणलो ह्या घरान तूं राव म्हणून म्हाका जावयान म्हाका रावोंक दिलें आनी चेडूं म्हाजें गेलें चेडोय म्हाजो गेलो चेडो वतना फुडें म्हाका त्रास केले खूब तेणें आपूण तें कितें आपल्याचें कितें केलें आनी तें लग्न जावन गेलें म्हटल्यार तेका घर कशें मेळटलें म्हाजें घर म्हाका मेळोंक जाय म्हणून हांव झगडटालें रात दीस झगडटालें म्हाका कोणी हेल्प केलो बाबड्यांनी. Watch on Herald TV.